नमस्कार आणि तुमकां सगळ्यांक आमी सध्या आसा बांबोळेचे श्यामाप्रसाद मुखर्जी स्टेडियम जे आसा थंयसर, कारण हांगासर एक म्हत्वाचें एक्झिबिशन आसा आणि आमी ते पळोवपाक आयिल्ले हांगासर. जे एक्झिबिशन तुमच्या खातीर घेवन आयला इन्स्पेक्टरेट ऑफ फॅक्टरीज अँड बॉयलर्स गव्हर्मेंट ऑफ गोवा आणि गोयचे पहिले फर्स्ट गोवा ऑक्युपेशनल सेफ्टी अँड हेल्थ एक्सपो समीट 2025. ऑक्युपेशनल सेफ्टी म्हटल्या उपरांत तुमकां सगळें कळ्ळां आसतलें, बट आमी ऑक्युपेशनल सेफ्टी म्हटल्या उपरांत फक्त इंडस्ट्रीक रिलेट करतले, इंडस्ट्रीज जे आसा कंपनीज आसा तांचे खातीर. बट बियोंड डॅट प्रत्येक ऑक्युपेशन जे आसा तातूंत सेफ्टी महत्वाची आसा, तांचे हेल्थ महत्वाचे आसता. सो ताज्या संदर्भान जे इंडस्ट्री खातीर सेफ्टी ज्यो गोश्टी ज्यो आसा त्यो हांगासर तुमकां पळोवपाक मेळटले. आनी खास करून गोंयान ही गरज आशिल्ली. गोंय जेन्ना ल्हान राज्य आसले कारण आमी तितलो भर हाजेर दिना, पूण अशे तरेचें एक्झिबिशन बेंगलोर ऑर मुंबय व्हडले सिटींनी खूब मोठे जाता. हातूर वेगवेगळ्यो एक्झिबिटर्स आसा, अरावंड 60+ एक्झिबिटर्स आसा जे हांगासर सेफ्टी रिलेटेड तुमी पळोवपाक शकता. आमच्या सायडीकूच, आमच्या कॅमेरामॅनाक दाखोवपाक सोदता ते आमच्या सायडीकूच तुमी पळोवपाक शकता. जे इंडस्ट्रियल सेफ्टी प्रॉडक्ट आसा तातूर हेल्मेट्स म्हणा, म्हणजे जे सेफ्टी इक्विपमेंट आसा काना खातीर म्हणा किंवा तेंचे ड्रेस, अशा तरेचे सेफ्टी प्रॉडक्ट्स हांगासर तुमकां पळोवपाक मेळटा. हांगासर तुमी पळोवपाक शकता बाकीचे इंडस्ट्रियल सेफ्टीज ज्यो आसा ताज्या संदर्भान काय प्रॉडक्ट्स हांगासर आसा. इतलेंच न्हय, तुमी जर कन्स्ट्रक्शन बिजनसान आसा किंवा तुमी तुमचे एक स्मॉल स्केल इंडस्ट्री आसा किंवा बाकीच्यो आनी कसल्यो गोश्टी आसा, कन्स्ट्रक्शन म्हटल्या उपरांत तातूंत सुद्दां जायत्यो सेफ्टी प्रॉडक्ट येतात. सो तशें जर आसा जाल्यार तुमी मुजरत जे हांगासरले गोंयचे जे इंडस्ट्रियलिस्ट आसा न्ही तांच्यांनी हांगासर येवपाक जाय, लक्ष दिवपाक जाय की सेफ्टी संदर्भान कितें नवीन इनोवेशन जाल्लेलें आसा, कितें गोश्टी आमी करपाक शकता. हांव तुमकां आनीक गोश्टी हांगासर दाखोवपाक शकता. फक्त सेफ्टी संदर्भान हांगासर एक्झिबिशनूच न्ही जाल्यार नॉलेज सिरीज जावपाचें आसा. कारण एक खास गोष्ट आसा की आपूण सेफ कसो रावतलो किंवा हेल्थ ऑक्युपेशनल हेल्थ जी आसा ताजे संदर्भान कितें करपाचें. आनी बरे स्पिकर्स हांगासर आसा. सो ते नॉलेज सिरीज हांगासर जावपाचे आसा, सेमिनार्स जावपाचे आसा. जे सेमिनार्स थोडे पेडूय आसतले. सो तुमी हांगासर मुजरत जे ऑर्गनायझर आसा तांचे कडेन मेळोन हे सगळे सेमिनार्स जे आसा ताजे बद्दल उलोवपाक शकता. कारण भारतांतल्यो ज्यो मेजर संघटना आसा जे आमकां लायसन्स दिता फॉर इंडस्ट्रीज ऑर बाकीच्यो गोश्टी, हे सगळ्यो ऑर्गनायझेशन जे हांगासर असोसिएट आसा, सो तांचे कडेन तुमकां डायरेक्ट नेटवर्किंग करपाक गावतलें. तिसरी गोश्ट जी खूब खास आनी बरी दिसली म्हाका, हे जे एक्झिबिटर्स आसा दे आर डायरेक्टली फ्रॉम दी इंडस्ट्रीज, म्हणजे जे मॅन्युफॅक्चरर आसा ते हांगासर आयिल्ले आसा. सो जर हांगासर कोणाक बिझनसूय सुरू करपाक जाय, गोंयान आउटलेट सुरू करतलो किंवा तांचे फ्रँचायझी घेतले जाल्यार सुद्दां हांगासर बेस्ट एक संद आसा. हांगासर जे नवीन जे बिझनसमॅन ऑर नवीन बिझनस करपा खातीर जे एंटर जावपाक सोदता तांच्या खातीर सुद्दां हांगासर एक बरी ऑपॉर्च्युनिटी आसा. एक खास बरी गोश्ट दिसली की ज्यो गोश्टी म्हाका काय खबर नाशिल्ल्यो की हे सुद्दां प्रॉडक्ट सेफ्टी म्हणून आमी घेवपाक शकता इंडस्ट्रीन गेल्या उपरांत, त्यो गोश्टी हांगासर आमकां पळोवपाक मेळटा. आनी हे एक्चुली जे गोंयचे जे इंडस्ट्रियलिस्ट आसा किंवा गोंयचे जे कंपनीज आसा तांच्यांनी पळोवपाक जाय, तांच्यांनी आपले रिप्रेझेंटेटिव्स हांगासर धाडपाक जाय की येस आमचे कडेन इतले कामगार आसा, तेंची सेफ्टी इज इम्पॉर्टंट. त्या खातीर हांगासर येवपाची गरज आसा. आनी एक गोश्ट आसा ती म्हळ्यार आयज पयलीं हांवें जायते स्टुडंट्स हांगासर येयले. अरावंड 2000 फुटफॉल्स पयले दिसा हांगासर रजिस्टर जाल्ले आसा. हांव आत्तां उलयतालो कांय जाणां कडेन तेन्ना म्हाका कळ्ळें. प्लस स्टुडंट्स हांगासर आयिल्ले, ITIचे स्टुडंट्स म्हणा किंवा इनोवेशन जातूर पडटा तशे स्टुडंट्स हांगासर काय आयिल्ले. तांच्यांनी पळयलें की कशे तरेचे इक्विपमेंट्स नवे हांगासर आतां बिल्डअप जाता. इंडस्ट्रीनी कितें नवीन जाय पडटा, आमी कितें तरी सहयोग करपाक शकता काय कितें, ही खूब खास गजाल आसा. जर कोणाकूय न्यू स्टार्टअप करपाक जाय, नवीन इनोवेशन्स कितें जाला हें पळोवपाक जाय जाल्यार सुद्दां हांगासर तुमी येवपाक शकता फॉर दीस एक्झिबिशन. आणि हे गोंयांतले फर्स्ट गोवा ऑक्युपेशनल सेफ्टी अँड हेल्थ एक्सपो समीट पयले आसा. ताजे फायदे खूब आसा आणि खास करून जे इंडस्ट्रियलिस्ट आसा तांच्या खातीर आनी खुबश्यो तरेचे हांगासर जे एक्झिबिटर्स आसा ते तुमची वाट पळयता. 11 आनी 12 तारखेक हे लास्ट आसा, म्हणजे 12 तारखेक लास्ट आसा, सांजे 6 वरांचेर सोंपता. सो मुजरत येवचे अँड प्लीज तुमी तुमचो रिव्यू जो आसा तो नक्की दिवचो हांगासरले ऑर्गनायझराक. देव बरें करूं. You are watching